पुढे भगवंताला प्रार्थना करून सुरू करायला. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपत्वदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्. वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरु वैष्णवाञ्च श्रीरूपं साग्रजातं सगणा रघुनाथान्वितं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनासहितं कृष्ण चैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्ण पादान् सगणा ललिता श्रीविशाखान्वितंश्च. हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपीश गोपिका कांता राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुस्तुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद. हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. आनंद लीला मय विग्रहाय हेमांब दिव्य छवि सुंदराय तस्मै महाप्रेम रस प्रदाय चैतन्य चंद्राय नमो नमस्ते. चैतन्य चंद्राय नमो नमस्ते. चैतन्य चंद्राय नमो नमस्ते. हरे कृष्ण. हंग सर्वल पूरा मालगणायक वैष्णव गुरुजनाक मेल साष्टांग प्रणाम. गुरुजनाला आशीर्वाद निंबून आईचे श्लोक 13th 13th अध्याय त्रयोदशोध्याय क्षेत्र क्षेत्रज्ञ योग. प्रभुपादांक बरेदस प्रकृती पुरुष आणि प्रज्ञा म्हणजे कॉन्शियसनेस अँड कॉन्शियसनेस म्हणून सांगेल असं. ह्या अध्यायाक प्रत्येक लागले सूरकच पुढे प्रत्येक लागे आशीर्वाद निमून सुरू करता असं. श्लोक अर्जुनानं सुरदत्त म्हणाले. अर्जुना प्रश्न सुरदत्त अर्जुनांगा स प्रश्न अर्जुन कृष्णालागी निमित्तास 3 पैर धावून घेऊन. अर्जुन उवाच प्रकृतिं पुरुषं चैव क्षेत्रं क्षेत्रज्ञमेव च एतद् वेदितुम् इच्छामि ज्ञानं ज्ञेयं च केशव. कशी म्हणाली प्रकृती आणि पुरुष कोण म्हणून घेतात एक पॅरा. सेकंड पॅरा क्षेत्र क्षेत्रज्ञ आणि मका हे अर्थ कोण घेऊचा का इच्छस यथार्थ दावून घेऊन अर्थ करून घेऊचा अर्थ इच्छस असा विषय ज्ञान आणि ज्ञेय म्हणाली. द एम ऑफ नॉलेज और द ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज ज्ञेय म्हणाली. हे अर्जुन भगवंताला निमित्त ह्या श्लोक आणि ह्या अध्याय पळयल्यारी चिक्याची इट टेल्स अबाउट ए सायन्स ऑफ सेल्फ रियलायझेशन. आम्ही कोण आमगेले वृत्ती कसं असका क्षेत्र म्हळ्यार कसं नाही क्षेत्रज्ञ म्हळ्यार कसं नाही. इट्स ऑल अबाउट सायन्स ऑफ सेल्फ रियलायझेशन. तुम्ही मस्त अनुभवू शकता आणि तो ऐकू शकता
ISKCON antu, science of self-realization. Who I am I, who am I? म्हणून ते कसले कष्ट आमकां कसले येता वायट मनशाक चांग जाता कसल्याक चांग मनशाक वायट जाता कसल्याक हे सेल्फ रियलायझेशन कोर्सेस. सो मोस्ट ऑफ द पार्ट इज फ्रॉम अंतूच पळयल्यार ह्यांचो आन्सर आसता हे पुरा अध्याय वाचिल्यार क्षेत्र आणि क्षेत्रज्ञ. हांगा अर्जुन निमित्त आसा प्रकृती. फर्स्ट क्वेश्चन प्रकृतीन पुरुषम. प्रकृती म्हळ्यार हे भौतिक प्रकृती, हाका सांगता मेटेरियल नेचर. आणि तशी पुरुष म्हळ्यार एन्जॉयर, कोण हे भोगता म्हणल्यार कोण हाजे वेरी संतोष खुश येता. भोगताराम येता कसा कृष्ण सांग. सो पुरुष म्हळ्यार कोण, आम्ही पुरुष की कृष्ण पुरुष म्हणून हाका आन्सर मेळटा आमकां हे अध्यायान. तेवे मात्र न्ही, क्षेत्र म्हळ्यार द फील्ड इंग्लिशान सांगता आमगेले आमची गेल्यान बरें सांगता क्षेत्र म्हणून. आणि क्षेत्रज्ञ म्हळ्यार नोअर ऑफ द फील्ड. हे पुरुष म्हळ्यार कोण हे पुरुष आशिल्लो की तो हू नोज एन्जॉयिंग दिस क्षेत्र, दॅट इज ऑल्सो कॉल्ड एज क्षेत्र ज्ञान. म्हळ्यार हे ज्ञान कोणाक आसा, हे क्षेत्रा भितर कोण आसा की ताजे वयरी तो एन्जॉय करचे म्हळ्यार भोगता करचे म्हळ्यार खुश पावचे की त्या क्षेत्रांतू ताका म्हणटाची ते ज्ञान आशिल्ल्याक क्षेत्रज्ञ म्हणून सांगताचे. प्रभुपाद हांकां विवरण दिताचे. आनी एक पेर येता ज्ञान आणि ध्येय. ज्ञान म्हळ्यार आमकां तसं नॉलेज, खंयचें एक ज्ञान, भौतिक नॉलेज की ही आध्यात्मिक नॉलेज म्हणून हांगा आमी पळयलो. आनी परमार्थीक नॉलेज की परम सत्य अशें तें पळोवंक तसं तें ज्ञान की दॅट इज कॉल्ड एज ज्ञान. ध्येय म्हळ्यार ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज. आमकां ज्ञान असल्यार कसले ताजे उद्देश कसले, ताजे एम ऑफ नॉलेज कसले म्हणून अर्थ कसले, ताजे प्रयोजन कसले म्हणून पळोवपाक म्हणजे ध्येय तें गुत आसता आमकां. ज्ञान असल्यार मात न्हू आमकां प्रयोजन ना, बट वी शूड नो ऑल्सो ताजे द ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज और द एम ऑफ नॉलेज. सांगितलं कसं म्हळ्यार उद्देश कसले आमकां. सो आमी सुरू करताना हांगा क्षेत्र म्हणून हांगा अर्जुन निमगेता आसा मेन आमचे क्षेत्र क्षेत्रज्ञ ज्ञान ध्येय कडेन आमी लास्ट पळोवया प्रकृती आनी पुरुष आसतना. सो क्षेत्र आमी म्हणटात युजली अंतू भगवद्गीतेंतू आयला मस्त पटी धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे म्हणून सांगितले. त्या क्षेत्र म्हणटास की हांगा अर्जुन निमगेतास की और आमी सांगचे प्रकार आमी काही यात्रा स्थळां वता आसतना चढावता पुण्यक्षेत्र वताची तें प्रेफर करतास की अर्जुन हांगा म्हळ्यार न्हय. एक क्षेत्र अर्जुन रेफर करता सांगा खंयच्याक म्हळ्यार आमगे देहाक. ह्या देहाक अर्जुन सांगता आसा क्षेत्र म्हणून. हे क्षेत्र कशी म्हणून सांगल्यार एक उदाहरण रीत प्रभुपादान बरें सांगिल्लें आसा. एक फार्मर रयत तो कसं करता म्हळ्यार ताका तेगेले जाग ताका गोत आसता कितले म्हणून तागेले 1 एकर की अर्द एकर की तेगेले फील्ड गोत आसता. क्षेत्र म्हळ्यार फील्ड म्हणून सांगिल्लें आसा. त्या फील्डा भितर तो कसं करता क्षेत्रांतू तो फार्मर तांतू तो सम एग्रीकल्चर ही तो ग्रो करता. राईस की आनी जोळ की आनी नेरकडले की आनी वॉट एवर इट इज त्या ग्रोथ कोण घेवन त्या क्षेत्रात दुखून तो तांतू वृद्धी करता क्षेत्रांत. दॅट्स वॉट द क्षेत्र तेगेले पॅरामिटर गोत आसता, बाउंड्री गोत आसता. तेगेले क्षेत्राक कसं क्षेत्र म्हणून ताका गोत आसता त्या फार्मराक. तशी जी आमगेली हे आमकां बरें एक क्षेत्र मेळिल्लें आसा मनुष्य जल्माक. हे आमगेले देह, त्या देह जालेले आमकां हे दिस इज अ क्षेत्र. बट हाऊ टू आमी वृद्धी कशी दॅट इज कॉल्ड क्षेत्रज्ञ ज्ञान. हे क्षेत्र कशी एक फार्मर तागेले
एग्रीकल्चर कशी ग्रोथ करतली तशी आम्ही वरे अर्थ कोण घेतल्यार हे क्षेत्रा भितरी आम्ही कोण आम्ही कसं हे क्षेत्र आमकां मेळ्ळा म्हणून अर्थ कोण घेवन आम्ही हे वृद्धी केल्यार दॅट इज कॉल्ड क्षेत्रज्ञ. हे चढाव जावन घेवन हे फुल्ल भगवद्गीतेच्या पर्पसाची हे सांगितलंस की टू नो वी आर नॉट दिस बॉडी. आम्ही देह नाही आणि हाचे देहाचे मालिक कोण आणि परमात्मा कोण म्हणून हे उद्देशाची भगवद्गीतेत सांगितलंस. चढाव जावन हे पळयल्यार मोस्ट ऑफ द पीपल हे अंडरस्टँड आसना तांकां हे नॉलेज. प्रत्येक कसं म्हळ्यार देहात्म बुद्धी प्रभुपाद तांगेले हेच श्लोकाचे तांगेले लेक्चरान सांगताची देहात्म बुद्धी म्हळ्यार हांवाची हे देह हांव आत्माची मिगेले हे देहांत मिगेले किती राशे म्हणून थिंक करताचे ते वास्तविक ज्ञान न्ही म्हळ्यार रियल नॉलेज न्ही. सो हे रियल नॉलेज कोणाक आसता की त्या मनीस ताका क्षेत्र म्हळ्यार कसं म्हणून असता क्षेत्रज्ञ म्हळ्यार कसं म्हणून असता ते परसेप्शन असता द कॉन्सेप्शन असता ग्रहीक असता तन्मित्त तो ताका डेफिनेटली कसं तागेले एम ऑफ द हे ध्येय घेतले नंतर तागेले एम कसं म्हणून दाखवत असता. सिंपल हांव घेवन सांगचें म्हणून जाल्यार एक आमी एक व्हेरी सिरियस क्वेश्चन्स हे पळयल्यार आमी चढाव जावन कसं करताची आमकां फकत एक दूख आसल्यार मिगेल पाया दूख सूट जाली गो मिगेल आंगा दूख जाली गो म्हणटाची मिगेले म्हणटाची न्हू दो घाय जाल्यार मिगेल बोट्टा घाय जाल्लो पाया घाय जाल्लो आनी खंय मिगेले म्हळ्यार कसं न्ही म्हळ्यार हांव आनी हे देह विंगड म्हणून जातना पळयचे गेल्यार न्ही इट इज माय फिंगर और इट्स माय बॉडी कसं नाही म्हणताची हांव म्हणून सांगतात मिगेले बॉट म्हणून सांगताची मिगेले म्हळ्यार कोण म्हणून सांगल्यार हांव म्हळ्यार आत्मा. अनेक उदाहरण सांगचे म्हळ्यार आमी चढाव एग्जाम्पल घेवचे म्हळ्यार प्रभुपादान वरें सांगताची हे मिगेले चप्पल म्हणून सांगताची म्हळ्यार हांव विंगड आनी मिगेले चप्पल विंगड म्हणून अर्थ जाता. सो अंत कसं आमगेले ते क्षेत्रा भितरी हांव आनी मिगेले म्हणून सांगचे कसं विंगड असता देह आनी आत्मा. तस जाल्यार हे आत्म विवरण दिलेलं आसा भगवद्गीतेचे 2.17 अविनाशी तु तद्विद्धि येन सर्वमिदं तत् विनाशयम् अव्ययसास्य न कश्चित कर्तुम अर्हसि म्हणून सांगितलं. हे सगळेच देहा भितरी कोण परवेड इज that which pervades the entire body you should know to be the indestructible matlab avinashi. No one is able to destroy that imperishable soul that is present in the kshetra म्हणून प्रभुपाद सांगतात अविनाशी म्हळ्यार indestructible. सो सगळे देहा भितर व्यापून I mean pervades the आत्मा हे देहा भितर आस निमित्त मात्र आमकां हे आमकां कळत की मिगेल हात मिगेले दोळो मिगेल आंग म्हणून कळत बट आत्माची ना म्हणून जाल्यार देर इज नो सेन्स दॅट इज कसं म्हणून कळना. सो ह्या विनाश दानातील कसलें असेल कसं नाही आत्मा म्हणून सेकंड चॅप्टर सांगितलं असतं तेंचे सेकंड चॅप्टर त्याचे पुढे सांगितलं असतं देहिनोस्मिन् यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तदा देहांतर प्राप्ति धीर तत्र न मुह्यति. सो कसं विनाश जाता हांगा म्हळ्यार भगवंतान सांगितलं असतं हे आम्ही सांगितले प्रकार कसं एक श्लोका सांगितले प्रकार देहिनोस्मिन् यथा देहे कौमारम यौवनम जरा कितकीची आमकां जन्म घेवन अशें परो दव हेच जन्मांत चोरुड दुखून यंग युद्ध जाल नंतर एडल्ट जाल नंतर कडेर मंथार जाल नंतर मरताची. सो
या प्रत्येक देह चेंज जाता. कोणी सांगू जायना की 7 वर्ष पुढे सायन्स प्रकार प्रूव जाला की 7 to 10 years भितर आमगे बॉडी फुल्ल चेंज जातली. इवन द कसं नाही आमगेले सेल्स वर असत की पळय त्या सेल्स वर खंयचेय एक रिप्लेसेस एव्हरी डे. सो 30 ट्रिलियन सेल्स एक मनशा भितर असतात. त्या सेल एव्हरी डे नाश जाता असता एक आणि न्यू सेल्स प्रोड्यूस जातात, प्रोडक्शन जातात. सो हे वास्तविक ज्ञान खंयचे हे आस की आमगेले देहा भितर ते आमकां देहा भितर एक कसं आत्मा शिल्मित हे देह कौमार दुखून अशा पुरो यौवना दुखून अशा पुरो मानकार जावन अशा पुरो बट त्या आत्म सही असता कसं जाल्यार ते देह सोडून वच्चे न्ही बट देह तंतूची आमगेले प्रलय जाता असता. सो तन्निमित्त न त्या देह विंगड जाल्लेरीची आत्म सेम असता. न खंयचे श्लोक ते एक श्लोक आसा इट कॅनॉट बी बर्न बाय द सन और बर्न बाय द fire or it cannot be cut. नैनं चिंदन्ति शस्त्राणि नैनं दहति पाका न चैनं क्लेदयन्ति आपो न शोषयति मारुता. हें कसं आत्मल गुण बट आमकां हें कट्ट जाल्ल्यार हाताक आमगेले ह्या देहाक कच्चे हाता भितर बोटाक कट्ट जालें म्हळ्यार आमकां तें हें जाता रगत जाता कट जाता बोट कट जाता न्ही बट आत्मा कॅनॉट बी कट इन टू पीसेस म्हणून सांगितलें दॅट इज अ ज्ञान. सो क्षेत्र क्षेत्रज्ञ. सो हे ज्ञान कोण आसा की ताका क्षेत्रज्ञ म्हणून सांगिल्लें आसा. बट तेची प्रभुपाद तेची लेक्चरान सांगताची एक भागवतामाचे श्लोक घेवन सांगताची हे कृष्ण केदन द्वारका दुखून हांगा कुरुक्षेत्र येता. कुरुक्षेत्र येताना केदना ते सोलार एक्लिप्स असताना तो सगळेची द्वारकावासीक घेवन कुरुक्षेत्र येता. तेंची ताव हांक वरे कोणाक वृंदावन वासीक हांक पुरो सांगता तांकां वरे वृंदावन जनाक पुरा बरे इन्फॉर्मेशन करता की तुमी वरे याची म्हणून गोपीक पुरो सांगता. त्या काणी गोतूस आमकां कशी कृष्णान हांगा द्वारके दुखून हांगा कुरुक्षेत्रांत सोलार एक्लिप्स टायमार येयले तेन्ना सगळे गोपी जनां ताका पळोवन येता रायल एटायर पळोवन येवन तांकां तो कृष्ण कशी वृंदावनांत आशिल्ली तशी आसता म्हणून ताका ताणून व्हरता ते कृष्णाक बलरामाक आनी सुभद्रामय्याक. सो दॅट इज रिप्रेझेंट्स द आमी आतांची जस्ट फ्यू डेज बिफोर आमी सेलिब्रेशन केलेलें आसा जगन्नाथ रथ यात्रा. सो दॅट सिग्निफायज बट हांवें श्रील प्रभुपाद सांगता आय एम नॉट जस्ट डिबेटिंग बट कृष्ण हांगा तेची कुरुक्षेत्रांत आयिल्ले तेन्ना तागेले आवस बापूसू आनी मस्त ऋषी पुराय येयल्ले आसा ऋषी गण पुराय आशिल्ले आसा तांकां ग्रीट करताना एक श्लोक सांगता कृष्ण कसं न्ही यस्यात्मबुद्धि कुनेपि त्रिधातुके स्वधी कलादृशो भौम इज्जत यत्रीर्तद्बुद्धि सलिलेन कर्चे जे जन्मेषु अभिज्ञेषु स एव गोखरा. यस्यात्मबुद्धि कुनेपि त्रिधातुके म्हळ्यार प्रभुपादांक तेच श्लोकांत सांगता की त्रिधातु म्हळ्यार आमगेले कसं कफ वात पित्त हे 3 धातून आशिल्ले तसले एक बॅग आमगेले हे बॉडी हे एक चिल्ला भितर भरून दिलेले कफ वात पित्त त्रिधातुके. यस्यात्मबुद्धि कोणाल बुद्धी हे त्रिधातु भितर आसता की आनी तो लेगता की हे मिगेले हे संबंध मिगेले फॅमिली मिगेले बायल बाप बावणू न चेडू हे मिगेलेंची म्हणून लागता की आनी हे 3 कृष्णान सांगिल्लें आसा. आनी स यत तीर्थ बुद्धी सलिलेन कर्यसी
ये तीर्थ बुद्धी म्हळ्यार खंयची तीर्थ क्षेत्राक कोण एक साधारण एक नॉर्मल उद्दा म्हूण लेखता की तसल मनशाक तो तागेले आत्म उद्धार करू साध्य ना तो खाली गो खरा तागेले गो म्हळ्यार गाय म्हूण न्ही हांगा प्राणी म्हणून सांगताची आणि खरा म्हळ्यार गड्डव ऍश तागेल मणकेची म्हणून कृष्ण हांगा तो केदना कुरुक्षेत्रांत हे पुरा ऋषिगुण ताका येवन मेळच्याक येता आसता की तेदना कृष्ण तांकां ग्रीट कोन्न येवन हे एक श्लोक सांगता आसता सांगता त्या निमित्त कोण आमगेले गुरु आणि दो आमगेले कोण एक हितेशी आसता की भागवत हे कथांतू दो भगवंताले तागेले गुण नाम रूप अर्थ कोण घेवचे तांगेल वैरी आमकां संबंध ना अशी रक्त संबंधांतू कोण खाली मेटेरियलिस्टिक एक प्रोपेन्सिटी असता खाली दुड्ಡು ಒಟ್ಟು ಖರ್ಚು ಎಸೆಟ್ ಒಟ್ಟು ಖರ್ಚೆ ತಂತೂಚಿ ಅಂತ असता की ताका गोखर म्हणून सांगता ह्या मोस्ट कोटेड श्लोका श्रील प्रभुपादान मस्त अंतू सांगिल्लो आसा त्रिधातू म्हणून मस्त कडे सांगिल्लो आसा आमगेले हे सगळे देह जड आमगेले आशिल्ले तसले कफ वात पित्त आशिल्ले आणि तशींची गोखरा म्हणून श्रील प्रभुपादान सांगिल्लो आसता निमित्त ताका त्या मनशाक क्षेत्रज्ञ म्हणून अर्थ कोण घेवच्याक कष्ट तो क्षेत्र ताका कसो मेळ्ळा की तागेले हेच देह तो जड जालेले मेळेल तसले देहांतू तो ते सांगिल्ले एलिमेंट भूमी रापनो वायु कम्मनो बुद्धिरेवच अहंकार मितेमे म्हणून सांगिल्ले अहंकारांत हे 8 नमुने छांतूची तो असता तो मनुष्य त्या निमित्त आम्ही हंतू दुखून भायर येवका म्हणून कृष्ण मुखारसून सांगता बट अर्जुन हांगा नेक्स्ट निमगे तास कसं म्हळ्यार एतत् वेत्तितु इच्छामि ज्ञानम ज्ञेयम च केशव सेकंड पार्ट येता सका कृष्णा निमगे ता म्हाका अर्थ कोण घेवच्याक I want to know jnanam, object of knowledge. Jnanam knowledge and jneyam object of knowledge. To understand, veditum ichchami. Veditum to understand, I wish. Ichchami. Manuyano. Krishna ligi Arjun nemita. So hanga etta next part jnana ani jneya kustane manuyano. So hanga अर्जुन खाली कृष्णाला कसं निमगे तांबळे एक महत्व झालेले एक प्रश्न येतात ऑफकोर्स आमकां ಗೊತ್ತು सर भगवद्गीतेंत हे पार्ट आणि कृष्णान ताका तागेलेगी कृष्णालेगी ताणे शिष्य जावन घेवन शिष्यस्तेहम शादिमाम ताम प्रपन्ना म्हणून सांगिल्लें आसा शिष्य जावन म्हाका शिष्य जावन स्वीकार करी म्हणून सांगिल्लें आसा त्या मात्र नाही बट ताण सांगेल त्या शिष्य जाल्यानंतर वरे ताणे मस्त 5 फर्स्ट प्रश्न निमगेले आसा अर्जुनान 5 प्रश्न हांव युद्ध करना म्हणून तदनंतर आनी मस्त निमगेले आसा कोण स्थितप्रज्ञ म्हणून निमगेले आसा मस्त प्रश्न करता करता हे प्रश्न येता ते मात्र नाही आणि कृष्णान सांगिल्लें आसा कोण म्हणून सांगिल्लें रे कोणाक गुरु म्हणून घेतले की तागेले मात्र परिपूर्ण ज्ञान आमकां घेवचें जाता तद्विति प्रणिपातेन प्रणिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिना तत्वदर्शिना केदना आम्ही गुरु म्हणून कोणाक एक स्वीकार करता की तागेले की आम्ही कसं डाऊट आस की आध्यात्मिक डाऊट त्या विंगडनी शेरांत कसं की आणि जाग्याच्या त्या विशयनी इट्स नॉट दॅट वन ज्ञेय खंयचे आमगेले क्षेत्र म्हळ्यार कसं क्षेत्रज्ञ म्हळ्यार कसं पुरुष म्हळ्यार कसं आणि ज्ञेय म्हळ्यार कसं ज्ञान हे ज्ञान घेऊ तद्विद्धि प्रणिपातेन प्रणिप्रश्नेन सेवया उपदेक्षन्ति ते ज्ञानम हंबली आम्ही सरेंडर कोन येवन त्या गुरु लागी आम्ही वी हॅव टू आस्क दॅट क्वेश्चन तद्निमित्त कित्याक म्हळ्यार दिस नॉलेज इज परफेक्ट नॉलेज कोणाले गुरुला दुखून येवचें
त्या मात न्ही हो कृष्णाला घेतास. कृष्णाक अनेक सने नाव म्हळ्यार केशवाद वा अच्युता म्हणतात. अच्युता म्हळ्यार इज इनफॅलेबल. इनफॅलेबल म्हळ्यार तसं एक तागेले दोष ना तागेले. यू कॅनॉट फाइंड एनी डिफेक्ट्स. बट आमगेले हे मनुष्य जन्मांतू कसनेच आमी सायन्स जावं खंयचे एक ज्ञान घेवची, खंयचे एक बूक पळोवची, आमगेले फिलॉसॉफी पळोवची, खंयचे बूक पळयल्यार देर इज सम डिफेक्ट्स. सायन्सान तुजी कितली इन्व्हेन्शन जाता आसता, एवरी फ्यू इयर्स जाल्या नंतर ताजे न्यू एडिशन येता न्हय. सो देर इज सम डिफेक्ट्स. ते आज सांगिल्ले हे मेडिसिन फाय तांणी सांगतात ताजे तितले सायड इफेक्ट आसता ते इट इज नॉट युजफुल म्हणटाचे. बट ताजे वयले अनेक मेडिसिन घेवन सांगताचे ताजे पेशी बेस्ट हे मेडिसिन दॅट विल बी मोर इफेक्टिव्ह म्हणून सांगतात. बट इवन दॅट मेडिसिन आफ्टर फ्यू इयर्स ते सांगतात इट इज इनएफेक्टिव्ह. बट दॅट मीन्स दिस इज अ डिफेक्टिव्ह नॉलेज, डिफेक्टिव्ह अंडरस्टँडिंग. त्या निमित्त हे मनशाला भितर चार नमुने डिफेक्ट असतात. कसं म्हळ्यार प्रत्येकल्याक मिस्टेक करता जाल्यार एक प्रवृत्ती असता. कोणी सांगू जायना की हांव मिस्टेक कर न्ही म्हणून, हांव संतो म्हणून सांगू जायना. बट कृष्णाला ते आना देर इज नथिंग फॉर सच. और इनवेरिएबली आम्ही एक कसं एक अंतो माय अंत असताची. इट्स इल्युजन. वी आर अवर इल्युजन अँड टेंडन्सी टू एक चीट करचे कोणाकचे, तांकां एक मोस करची प्रवृत्ती असते प्रत्येकल्याक चढावतो एक ना एक तर्फेन मोस करची प्रवृत्ती असते. अनेक आमगेले हे इंद्रिय इम्परफेक्ट जावन आसता. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक पळोवचें अशें जावं आयकुचें अशें जावं खंयचे एक लिमिटेशन आसता. एक आमगेलें आयकुचें आसल्यार सर्टेन हर्ट्स भितर आमी आयकूं जाता. खंयचे बॅट्स आनी तुगेले सुण्याक आनी उदाहरण आमगे पयशे चड तांकां आयकुचें साध्य आसता. सो आवर सेन्सेस आर व्हेरी लिमिटेड पॅरामिटर्स. ह्या पॅरामिटरा भितरच आमी काम करतात. बट कृष्णाले आयले जावं गुरुले देखून आयिल्ले ज्ञान आमकां इट्स एन परफेक्ट नॉलेज. हे परफेक्ट नॉलेजाक देर इज नो एडिशन और एनी न्यू कसं आमगेले फर्स्ट एडिशन सेकंड एडिशन म्हणून बुक येता तशी भगवद्गीता देर वॉज नो सच एडिशन. सो इवन आफ्टर 5000 years और अनादि देखून कृष्णान फर्स्ट सांगितलं 4th अध्यायांतू एवं विवस्वते एवं परंपरा प्राप्तम नाही ताचे पुढे श्लोक विवस्वाना दिलेले म्हणून सांगितलं 4th chapter फर्स्ट श्लोक सांगतात. सो लाईक दॅट कृष्णास दॅट इज नो एडिशन. तनिमित्त अर्जुन भगवंताला एतत् विद्येतो विच्छामि ज्ञानम ज्ञेयम च केशव. निमित्त परफेक्ट नॉलेज ज्ञान म्हळ्यार कसं नाही आणि ज्ञेय म्हळ्यार कसं नाही म्हणून सांगून दी म्हणून सांगतात कृष्णाला. निमित्त ज्ञान म्हळ्यार आमकां गोत्तस की आता सांगिल्ले प्रकार खंयचे एक सायंटिफिक नॉलेज इट इज इम्परफेक्ट or any philosophy is imperfect, but the philosophy of spiritual knowledge is a perfect knowledge, that is ज्ञान. कित्याक म्हळ्यार अंतू सांगिल्लस क्षेत्र म्हणून सांगिल्लस क्षेत्रज्ञ. क्षेत्र म्हळ्यार हे देह म्हणून भगवंत मुखारसून अर्थ सांगून दिता क्षेत्र म्हणून कसं नाही म्हणून. आणि क्षेत्रज्ञ म्हळ्यार हे बॉडीचे कोण ओनर म्हणून आमकां भगवंत सांगून दिसता. उदाहरण प्रभुपाद सांगताची एक कशी एक टेनंट एक घरा भितरी एक कोणाला एक ओनरा भितर आम्ही रेंटाक घेता की घर रेंटाक घेताना ताची ओनर एक्चुअली विंगडो आम्ही बट ते टेम्पररी जावन घेवन ते घरा भितर आम्ही असताना ते काका म्हणजे क्षेत्रज्ञ आणि ऍक्च्युअल क्षेत्रज्ञ इज द ओनर ऑफ दॅट ऍक्च्युअल हाऊस. सो दोन्ही
क्षेत्रज्ञ आसाची म्हणतो. क्षेत्रज्ञ म्हळ्यार आमगेले ह्या देहा भितर आशिल्लो तसो आत्मा वरे आणि परमात्मा जावन बशिल्लो तसलो कृष्ण वरे. कित्याक म्हळ्यार आमकां ह्या देहा भितरी कसं चलता असं म्हणून सादारणशी कळता, थोडे रितीर कळता, मस्त रितीर कळना. बट हे प्रत्येक देहा भितरी प्रत्येक जीवा भितरी कसं चलता असं ह्या भौतिक जगत्यान कसं चलता असं म्हणून त्या नॉलेज खाली भगवंतास. कित्याक म्हळ्यार परमात्मा जावन न्हू कृष्ण प्रत्येक कणा भितरी प्रत्येक जीवात्मा भितरी जिवांत वरे आस. अंडांतरस्त परमाणु चयांतरस्तम गोविंदमादि पुरुषम तमहम भजामी म्हणून ब्रह्मसंहितान सांगितलं. प्रत्येक कणा भितरी असतं अंडांतर परमाणु चरांतरस्तम गोविंदमादि पुरुषम तमहम भजामी. अनेक म्हळ्यार हे आमकां कोणाक हे ज्ञान की ताका सांगता ती ज्ञेय. दॅट इज द ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज. ते ऑब्जेक्ट ऑर द एम ऑफ द नॉलेज ते अर्थ कोण घेवचे कोण करता की ज्ञान दॅट इज कॉल्ड एज ज्ञेय म्हणून सांगितलं असतं. ताचे कितें रे आमी कोण मनुष्य जावन जन्म घेतिल नंतर तागेले एम कसं आसता आता तो ब्रह्म जिज्ञासा वेदांत सूत्रान सांगितलं असतं. हांव ह्या जल्म आयिल नंतर हांव मनीस जल्म आयला कसल्याक म्हगेल जल्म आयिल पर्पस कसो म्हगेल जल्म आयलाक ह्युमन जल्म कसल्याक मेळ्ळालें आसता. कित्याक म्हळ्यार 84 lakhs ऑफ स्पिसीस 84 lakh स्पिसीसान तो खाली 4 लाख मात्र मनुष्य जन्म. ते 4 लाख जन्मान तो मनुष्य जन्म मेळ्ळेल्या नंतर हांव ह्या मनुष्य जन्मान तो हांव म्हगेल कसं ध्येय आसता कसले म्हगेले एम आसता म्हणून अर्थ कोण घेतला रे मात्र आमगेले मनुष्य जन्म सार्थक. नाही जाल्यार आमगेले एक प्राणी जन्म म्हणके आहार निद्र भयमैथुनं च समान एत पशुभी नराणां धर्मो हितेषु अधिको विशेषो धर्मेण हीन पशुभी समान. आहार निद्र भयमैथुन हे चारी आमका आणि हे प्राणिक सेम. तांकां वरे देहस तांकां वरे क्षेत्रस तांतू भितर वरे आत्मस तांतू भितर वरे परमात्मस. बट तांकांनी आमकां कसो डिफरन्स आहार निद्र भय मैथुन ते तिन्हीची आहार निद्र भय मैथुनंच्या समान येता तांकांनी आमकां सेम. तांणी म्हण भायर रस्त्यार खावन अशा पोरो सुणे रस्त्यार खावच्या पोरो जावं माजर रस्त्यार खावच्या पोरो जावं खंयचे प्राणी रानांत खावच्या पोरो. बट आमी एक सोफिस्टिकेटेड एक घरा भितर जावं हॉटेलांत जावं खावच्या पोरो. बट भय प्रत्येकल्यांक आहार निद्र निद्र म्हळ्यार न्हिदी आमी एक कुशनार भायर लायक मंचार न्हिदोवच्या पोरो तांणी खाली ग्रासार जावं फातरार न्हिदोवच्या पोरो. भय आसता भय तांकां बरें आसता आमकां बरें आसता. भय आमगेले प्रॉपर्टी कोण आमी कोण चोरून वता की जावं आमगेल जॉब कशी आमी रक्षण करची की जावं आमगेल फॅमिलीक आमी कशी प्रोटेक्शन दिवची की त्या नमुने भय आसता प्रत्येक मैथुन. सो तांणी वरेची रिप्रोड्यूस करताचे आमी वरे रिप्रोड्यूस करताचे. बट आमगेले आनी तांगेल्यान एक डिफरन्स धर्मो हितेश अधिको विशेष दॅट इज अततो ब्रह्म जिज्ञासा. हे मात्र एक डिफरन्स करता तांकां आनी आमकां. सो आमी एक क्षेत्र तांकां वरे त्या जीवात्माक कोण प्राणी जीवात्माक मेळयलाक वरे असं क्षेत्र मेळयलें आसता. त्या क्षेत्रांत ताका एक लिमिटेशन आसा. ताका धर्म म्हळ्यार कसो म्हणून अर्थ कोण घेवचे जायना. आमकां मेळयल्या क्षेत्रा भितर आमकां धर्म कसो म्हणून घेवन आमकां अर्थ कोण घेवचे एक शक्ती भगवंतान दिल्लेल आस त्या दिल्लेल आशिल्ले आमी उपयोग करतात. ते उपयोग केल्यार मात्र ते क्षेत्रज्ञ जाता. तेची ज्ञेय दॅट इज अ ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज. ते आमगेले ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज असता. ना म्हणून जाल्यार खाली आमी
मनुष्य प्राणी म्हणके खाल्यारी भोगेश्वर प्रसक्तानाम तया परत चेतसाम व्यवसायात्मिका बुद्धी समाधान विधीयते म्हणून सांगितलं भगवद्गीतेन. कोण भोग आणि चड जावन तांगेले सेन्स एन्जॉयमेंट करच्याक तांगेले अटॅचमेंट आसता की भोगेश्वर प्रसक्तानाम तया अपरत चेतसा. अपरत चेतस चेतस तागेले अपरत जाता म्हळ्यार बिबिल्डर जाता तागेले देखून तागेले माइंड आणि इंटेलिजन्स तागेले देखून वता. रिझोल्यूट डिटर्मिनेशन फॉर डिवोशनल सर्विस इज मिसिंग. ಗೊತ್ತಸನ ತೋಚ್ ಲೆಕ್ಕ ಹಾವಚಿ ಮಿಗೆಲ್ ಹಾವಚಿ ದೇಹ ಹಾವಚಿ ಹಾವ ಭರತ್ ನಾಯಕ ಮೊಗಿಲೆ ತದ್ನಿಮಿತ್ತ ತಕ್ಕ ಗೊತ್ತಸನ की या सेन्स भगवंताले सेवे कितेरी हांव यूज करका भगवंताले भक्ती कितेरी हांव यूज करका म्हणून ಗೊತ್ತಸನ केदाना म्हळ्यार तागेले सेन्सेस केदन तागेले एन्जॉयमेंट कितेर तागेले खुशी कितेर तो पळयत की तो ही इज लॉस्ट. सो तद्निमित्त तका हे ज्ञान असना हांव कोण म्हण गोतसना हे आमगेल ध्येय कसला कितेर मेळ्ळेलें म्हण गोतसना न्हव हांव कित्याक हांव हे भौतिक जगत्यांत आयिल्ले तेन्ना हांव कसले सफर जाता आस म्हाका कसले कश्ट येता आस म्हाका कसले खूश येता आस म्हाका कसले आनंद मेळटा आस म्हाका कसले संपत मेळटा आस विदाउट एनी एफर्ट्स. कितली जाणां पळयल्यार आमकां कोत आसा की सारकें एफर्ट्स करनाची तांकां इतलो संपत्ती मेळटा इतली खूश मेळटा कसले वॉट इज द नीड वॉट वॉज तांगेले बॅकग्राउंड तांणी तांकां ताजी मातशी फायंड आउट करूंक वचनाची. तांकां आज खूश मेळ्ळी तेंच खूश तांणी परमनंट म्हणून लेखताची. त्या खुशी कितेरी तांणी कितलेच तांकां केलोपटी विदाउट एनी कसण्याची एक तांगेले कश्ट पावन अशी मेळच्या पुरो तेंची त्या खूश तांणी लेखताची आमकां परमनंट जावन मेळटा म्हणून. बट हे परमनंट न्हय हे मेळचे आशिल्ले खूश दवो सफरींग दवो इट हॅज गॉट बिगिनींग अँड एंड. सो दॅट इज ज्ञेय. सो that object of knowledge that is or aim of knowledge that is amgel kasan aska malari bhakti that is Prabhupada sangila as devotional service bhakti ka Prabhupada sangila devotional service malari ami physically karka kasane karche asle physically do mentally whatever it is service that is called as bhakti म्हणून श्रील Prabhupada sangila as tenji कोण भगवद गीता सांगितलं महात्मानस्तु महापार्थ दैवी प्रकृती माशिता भजन्त्ये अनन्य मनसो जात्वा भूतादि अव्ययम. महात्मानस्तु महापार्थ कोण भगवंताले भक्तस की तो अंडर द प्रोटेक्शन ऑफ माय डिवाइन नेचर he fully engaged in the devotional service because he knows me as the supreme personality of Godhead. Translation and the Shloka. He is original and he is inexhaustible. तसनेच आमगेले एक भगवंता सेव करचे असल्यारी आमी कोणा कितेर करता आसाची डिवोशनल सर्विस कोणाक म्हळ्यार भगवंताक कृष्णाक भजन्त्य अनन्य मनसो भजंती म्हळ्यार भगवंताले भजन करताचे अनन्य अन्यने अनन्य जावन घेवन आमी मनान करताचे की that is called as महात्मा म्हणून सांगितलं. that is a ज्ञेय. that's the actual knowledge to understand the Purusha who is the true Purusha. There are two Purushas actually. Prabhupada Sankta next Mukar Krishna Sankta that is Kshetrajnantu एक आमकां मेळिल्ले आशिल्ले भौतिक अंतवरे आमी वरे एक पुरुष एन्जॉयर. बट आर वी रियल एन्जॉयर? नो. कृष्णा इज द सुप्रीम एन्जॉयर. कित्याक म्हळ्यार हम बीज प्रदापिता. कृष्णा इज द सुप्रीम एन्जॉयर. ही इज द कंट्रोलर. प्रत्येक भौतिक आध्यात्मिक
हाचे तो प्रोप्रायटर. सो ईशोपनिषदांत तू सांगता आसा जी फर्स्ट श्लोक येता ईशावास्यम न्ही, ईशावास्यम इदं सर्वं यत्किंचित् जगत्यां जगत् येन त्यक्त्वेन, यस ईशावास्यम इदं सर्वं यत्किंचित् जगत्यां जगत् येन त्यक्त्वेन भुञ्जीत नाम मा कश्चित् दृढ मा कश्चित् मा घृद कश्यचित् वनं मा घृद कश्यचित् वनं. सो आम कोणाक गोत असत की ईशावास एवरीथिंग इज बिलोंग्स टू कृष्ण. हम सर्वस्य प्रभू, कृष्णान सांगितलं असं हम सर्वस्य प्रभू, एवरीथिंग मगेले प्रभू म्हळ्यार कसं ने वी आर द सर्वंट, वी आर द सर्वंट ऑफ कृष्ण. कोण जीवेर स्वरूप होय कृष्णेर नित्य दास म्हणून अर्थ कोण घेतला कोणा की that is the actual constitutional position कोण अर्थ कोण घेत की then we know that who is the supreme the purusha enjoyer. So ನೇದಲ್ ಆಮ್ಗೆ कसं लेखताची हामाची पुरुष हामाची एन्जॉय सेन्सो एन्जॉयमेंट मागे कितेरी आशे म्हणून लेखता. प्रति एक मिगे कितेरी भोगा कितेरी आशे म्हणून सांगता. बट ताक गोत आसना की ताक एक दिवस हे देहा दुखून किक आउट करताची भायर यमदूत घेवन भायर सोडता. तुगेले टाइम जाल्ले आनी तुका एन्जॉयमेंट टाइम नाही हांगा सेन्स एन्जॉयमेंट तुगेले नाही म्हणून किक आउट करता. तेदना आमकां हे कशी अजामिळा म्हणके एक चान्स मेळ्ळी की अंतकालेच मामेव स्मरण मुक्त्वा कलेवरम म्हणून सांगितलं असं. अंतकालेच मामेव तागेल भगवंताले अंते नारायण स्मृती केलेर म्हण येतात कंचे कंचे आम्ही योग करोची, कंचे सांख्य योग करोची, अष्टांग योग करोची और बुद्धि योग करोची. एतावान सांख्य योगाभ्याम स्वधर्म परिनिष्ठया स्वधर्म वरे करची. कंचे आमगेले क्षत्रिय धर्म दो ब्राह्मण धर्म दो कंचे करो स्वधर्म परिनिष्ठया जन्मलाभ परांपुंसा अंते नारायण स्मृती. केदन मनशाक जन्मलाभ परांपुंसा केदन मनशाक एक लाभ मिळत की अंते नारायण स्मृती भगवंताले नारायण स्मृती केल्या मात्र आमका एक चान्स की गोलोक आवचे. बट एक खाली अजामिळाक मात एक उदाहरण दिवचे कितें आमका सांगितलं असं. तितलं ब्राह्मण जावन घेवन दवरे तो विंगड काम कोण घेवन ब्राह्मण वृत्ती कोण घेवन कडेरी फॉल डावन जालो. बट एट लास्ट तो एक उडगा असेल तेगेले पुत्ताल नाव. बट स्टील अगेन 15 to 20 years ताणे आनी पास प्रॅक्टिस करू जालें. ते आमकां सेकंड चान्स मेळतवे चान्स मेळना कोणाक साध्य ना. कित्याक म्हळ्यार हे देहा भितर आमगेले एक टाइम जाल्ले आमगेले एक आमगेले भोग करचे एक टाइम हे ताजे एक पॅकेज जाल्ली की आमकां हे देहा दुखून हे क्षेत्रा दुखून आमकां सोडून वचपाची जाता. हे क्षेत्रा दुखून वचून घेवन क्षेत्रज्ञ म्हणून घेवन आशिल्ले ते अर्थ कोण घेनी म्हणून जाल्यार आमी हे क्षेत्रा दुखून भायर वचपाक जाता. तांणी तर अनेक आमकां खंयची क्षेत्र मेळटा म्हणून सांगूक जायना. कित्याक म्हळ्यार 84 lakhs स्पिसीसांतू खंयचे हे मेळचे पुरो मनुष्य जन्म म्हळ्यार मात्र हे आमकां अर्थ करून घेवचे जाता. ता निमित्त भोक्ताराम यज्ञ तपसा सर्वलोक महेश्वरम सुहृदम सर्वभूतानां जात्वा माम शांती रचती. आमकां शांती केदना मेळटा केदना आमकां खुशी जाता म्हळ्यार भोक्ताराम यज्ञ तपसा कृष्णान सांगितलं असं. सगळेची खंयचेच तुम्ही यज्ञ कराची, ज्ञान यज्ञ करची, तप यज्ञ करची, अष्टांग यज्ञ करची, खंयची दव कसं नाही करची. सर्व लोक महेश्वराचे कोण भोगता हांव सुहृदम हांवची प्रत्येकल्याले सुहृदम म्हणून सांगतात. तो त्यादन अर्थ कोण घेतलेला मनशाक मात शांती मृच्छती म्हणून भगवान सांगतात. सो
हे भगवंताले एक काणी जन्म कर्मच मे दिव्यम एवं योवेति तत्वता त्यक्त्वा देह पुनर्जन्म नेति मामेति सौर्जन भगवद्गीता तानेप सांगितलं त्या अर्थ कोण येऊ का म्हणून जाल्यार भागवतांत एक सांगितलं असं आमका या देहने आम्ही शोक मोह भय दुखून येऊन कशी भायर येता म्हळ्यार भगवंताले नाम गुण रूप पुरा अर्थ कोण घेवच्याक आमी प्रयत्न करता तेच भागवतांत सांगितलं असे यस्यां वै शृणुमान्यानां कृष्णे परमपुरुषे भक्तिरुत्पादयते पुंसां शोक मोह भयापहा म्हणून सांगितलं असं यस्या वै शृणुमान्यानां केदना आम्ही खाली भगवंताले खत नाम पुरा ऐकूच्या ऑरल रिसेप्शन म्हळ्यार ऐकता की बाय हियरिंग ओनली द वेदिक लिटरेचर ऐकूच्या पळोवच्या की विथ द डिवोशन म्हळ्यार भक्तीन केदना ऐकता की तेदना आमगेल भितरी हे 3 नमुन्याचे आता सांगितले शोक मोह भयापह शोक म्हळ्यार कोणी आमगेले दुखून गेल्ल्या म्हणून शोक जाता आमगेले कसं लॉस जालें म्हणून आमकां शोक जाता मोह नो नीड टू एक्सप्लेन ते म्हळ्यार प्रत्येकल्याक मोह आसता चेडवा वयरी हावसूक चेडवा वयली जावं बायलेर वयरी बामणा वयरी जावं अनेक भय हे केदना आमकां वता म्हळ्यार यस्या वै शृणुमान्यानां केदना भगवंताले नाम रूप अर्थ कोण घ्यायचे जन्म कर्मच मे दिव्यम एवं यो वेति तत्वतः कोण अर्थ कोण घ्यायचे पडेत की तका हे कृष्णे परम पुरुषे ताका अर्थ कोण जात की कृष्ण परम पुरुष म्हणून अर्थ जात की ते भक्ती ताका हे पुरा साइड इफेक्ट्स पडल्या ते पुरा वता गेल्या म्हणून भागवतांत सांगितलं सो आम्ही हे कशी शोक मोह भय दुखून भायर येवचेक साध्य म्हळ्यार एक भगवंताले नाम जप करचे एक भगवंताले रूप गुण अर्थ कोण घेवचे आणि भगवंताले नाम स्मरण करचे इति षोडशक नामनाम कलिकल्मष नाशनम नात्ता परतरोपायम सर्व वेदेषु दृश्यते म्हणून सांगितलं सर्व वेद पुरा अर्थ कोण घेतले म्हणत अर्थ कोण घेतल्यार खाली एक दिसतके इति षोडशक नामना 16 सिलेबस नाम कोणाले कली कल्मश नाश करता 16 सिलेबस नाम भगवंताले आमका कली कल्मश काट नाशनम नाश आमगेल कल्मश आशिल्ले खंयचे आमगेले दुखून काडता इति षोडशक नामना कली कल्मश नाशनम नात्त परोत्तरोपायम खंयचे उपाय ना विंगड उपाय ना म्हणून सांगता सो भगवंताले नाम इट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग त्या निमित्त हे कोण खलेर दोषो निदे राजन अस्ति योको महान गुणान कीर्तनादेव कृष्णस्य मुक्त संग परम रजेत कोण अर्थ कोण घेत की हे कली कालांत इतले दोष असल्यारीची इतले मस्त दोष असता हावाची मिगेले देहाची म्हणून कोण अर्थ कोण घेत की हावाची मिगेलेची फॅमिली मिगेले देह मिगेले हांव एन्जॉय करतालो हे प्रकृती हे पुरुष हावाची क्षेत्र म्हळ्यार मिगेची हावाची आणि ज्ञान म्हळ्यार मिगेले एन्जॉयमेंटा कितें आसचें आणि हे भौतिक ज्ञान करता की कितकी दोष असतात हे कलेर दोष निदे राज अस्ति एको महान गुण बट एक महान गुण असते कोणाल खाली कीर्तनादेव कृष्णस्य खाली भगवंता नाम अर्थ कोण घेतल्यार नाव जप केल्यारी आणि शृणुमान्यानाम म्हळ्यार आयकून घेतल्यार आयकल्यारी अटेंटिव्ह जप केल्यारी अटेंटिव्ह हियर इज अबाउट ग्लोरीज हिज पास्ट टाइम्स आम्ही मुक्त संग परम रजेत म्हणून सांगितलं असतं म्हळ्यार आम्ही हे भौतिक देहादकून आम्ही आध्यात्मिक देहाक वच्चे जाता त्या निमित्त आमगेले हे ज्ञान कसं ज्ञेय आमगेले ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज
कसं असतं आम्ही आमचं या भौ क्षेत्र मिळण्या निमित्त आम्ही एक क्षेत्र म्हणजे भौतिक या मनुष्य शरीर मिळेल असं या मनुष्य शरीरांतून आम्ही या पुरुष कोण आणि आमगेले एम ऑफ नॉलेज कसं नसतं एम ऑफ नॉलेज कसं नसतं और ऑब्जेक्ट ऑफ नॉलेज कसं नसतं म्हणून आम्ही अर्थ करून घेतला मनुष्य शरीर आमचं सार्थक जाऊन घेऊन आमगेले निज स्वरूप कसं नाही सच्चिदानंदाला तसले स्वरूप आमका भगवंताला वचून घेऊन ते सेव करचे जाता म्हणून ह्या श्लोकांतून आम्ही अर्थ करून घेतले जाता सो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे श्रील प्रभुपाद की जय हरे कृष्णा हरि बोल प्रभुजी तुमका एक श्लोकांतू तुम्ही मस्त डिटेल जाऊन एक्सप्लेन करून ताका विंगड विंगड शास्त्राचे पुरा उदाहरण देऊन चंदपून एक्सप्लेन केले आमका एक श्लोकांती ताजे भितर कितले डीप जाऊन डिटेल्स आसा म्हणून कळले हरे कृष्णा कोणाले कसले क्वेश्चन्स कमेंट्स कोणाके कसले ऐड करूस हरे कृष्णा